ह्या तुज्या नांवान आमी सांगाता मेळया संतोष भरीत काळजा तुका अर्जिता तुजें मरण जिवंतपण आमी समारता सर्गी जेवणा तुज्या आमी भाग घेता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकपट तुमचे सवे आसूं. तुमच्याय सवे आसूं. जेजू क्रिस्त ते मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, बाळक जेजून आमच्या जिवितांत केल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिवन आनी आयच्या दिसा त्याच बाळक जेजूची कृपा आनी मजत मागून आमी हांगासर आयल्या. आयचो दीस संपूर्ण तरान ताच्या हाती समर्पण दिवया. हर एक आमचीं कामां, हर एक आमची खंयसर आमी वेता थंयसर आमचें पयण आनी हर एक संगती ताच्या हातांत दिवन आयचो दीस ताच्या कृपेन जियोवंक, संतोशान जियोवंक ताची कृपा आमी मागया आनी एक घडी भर मावन रावन देवा विरोध आनी पेल्या विरोध केल्लीं पातकां आमी ताच्या मुखार वळखून घेवन ताचें बक्षणें मागया. पश्चातापाच्या भोगणांनी सांगता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुण्या वसारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान वसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या बसोत भुरग्यां सदां सांकवार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळत करूं आनी आमचीं पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. प्रार्थोया. देवा आमच्या बापा, तुजी मांडवळ केदींच सुकाला नसटें तें सगळें आमचें थावन पयस कर आनी आमच्या फायद्याक पडटा तें सगळें आमकां दी. ह्या आमी कालत्या काळजान मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणा जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. सांत पावलून तिमोतेक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वासाप. मोगाच्या बावा, मेल्ल्यांतलो उठयलेलो जेजू क्रिस्त दाविदाचे संतेचो म्हणून उगडास कर. हीच हांव परगट करतां ती सुवार्ता. हे सुवार्ते खातीर एक अपराध्या बरी म्हाका कश्ट सोसूंक मेळटात. बंदीस्थळान सयत हांवें रावचें पडटा, पूण देवाचें उतार सांकळींनी बांदूंक जायना. देखून हांव सोंसतां तें सगळें देवान वेंचून काडलेल्या खातीर सोंसतां. जेजू क्रिस्ता थंय तांकां तारण मेळच्याक आनी ताचे बराबर तांणी सासणीक महिमा जोडच्याक हें हांव सोंसतां. ही सांगणी निजायकी सारकी. आमी ताचे सवें मेल्याव जाल्यार ताचे सवें जियेतल्याव. अखेर पर्यंत थीर रावून जाल्यार ताचे सवें राजवट करतल्याव. आमी ताका नाकारून जाल्यार तोय आमकां नाकारतलो. आमी बेविश्वासी जाल्यारय तो विश्वासी रावतलो, कित्याक आपणाकच ताच्यान इनकार करूंक जायना. तुज्या लोकांक ह्या संगतीचो परत्यान परत्यान उगडास कर. उतरांचेर होंदून तांणी खंयचोय वाद विवाद धरिनय म्हणून देवाचे नांवी तांकां बूद सांग. असलीं तर्कां आयकतल्यांच्या उपकारांक पडच्या बदलाक ताच्या नासाक कारण जातात. तूं देवाची मानवताय जोडूंक योग्य जाल्लो मनीस म्हूण दाखोवन दिवंक प्रयत्न कर. आपलें कसब करूंक लजनातलेल्या वावराड्या बरी जा आनी सताचो संदेश परगट करच्याक पाटी फुडें देखानाका. देवाचें उतार हें. तुजो सल्लो पाळटेल्यांक सर्वेस पोर देवा, जाल्यार तुज्यो वाटो भोव मोगाच्यो. तुजो सल्लो पाळटेल्यांक सर्वेस पोर देवा, जाल्यार तुज्यो वाटो भोव मोगाच्यो. तुज्यो वाटो वळखून दी मोगाळा देवा, तुजे मारूक दाखोवन दी दयाळा बापा. सदां वाटेन चलून व्हर शिकय तूं म्हाका, जिणेन म्हजें तारूक जावन सांबाळ धर म्हाका. तुजो सल्लो पाळटेल्यांक सर्वेस पोर देवा, जाल्यार तुज्यो वाटो भोव मोगाच्यो. सर्वेस पोरा उगडास कर तुजें उदारपण, विसरनाका तुजो मोग तुजी दयाळाय. हांवें केल्लीं पातकां सर दयेन तूं मोगोस, तुज्या मोगा सरी जावन उगडास म्हजो कर. तुजो सल्लो पाळटेल्यांक सर्वेस पोर देवा, जाल्यार तुज्यो वाटो भोव मोगाच्यो. तुजो सल्लो पाळटेल्यांक सर्वेस पोर देवा, जाल्यार तुज्यो वाटो भोव मोगाच्यो. हालेलुया सर्वेस पोराची जय, हालेलुया सर्वेस पोराची. सर्वेस पोर तुमचे सवे आसो. तुमच्याय सवे आसो. सामार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजून तांकां सारकी जाप दिल्ली पळोवन शास्त्र्या मदलो एकलो मुखार आयलो आनी सर्व उपादेसां भितर पयलो खंयचो म्हणून सवाल करी लागलो. जेजून ताका जाप दिली, पयलो उपादेस हो, आयक तूं इस्रायला, सर्वेस्पर आमचो देव तो एकलोच धनी. सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मनान आनी सगळे तुजे सक्तेन सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तुवें मोग करचो. आनी दुसरो हो, तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो तुवें मोग करचो. हांचे प्रास व्हरतो उपादेस दुसरो ना. तो वळतो शास्त्री जेजू लागीं म्हणालो, मेस्त्री सारकें सांगलें तुवें, देव एकलोच आनी ताचे शिवाय दुसरो देव ना हें सत. सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळ्या आत्म्यान आनी सगळे सक्तेन ताचो मोग करचो आनी आपणा बरीच पेल्याचो मोग करचो. हें सर्व होम बटवण्या आनी बलिदाना प्रास कितल्याकी व्हरतें. ताची जाणतिकायेची जाप आयकून जेजून ताका सांगलें, देवाच्या राज्य तावन तूं चड पयस नाय. उपरांत कोणेंच ताका खंयचेय सवाल करूंक धैर्य घेवंक ना. देवाचें उतर हें वांकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त ते मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, देवाच्या राज्यातावन तूं चड पयस नाय. आतां आयकल्लें वांजेलाचें उतर हें. एक शास्त्री जेजू सरशी येवन एक भोव बऱ्यांतली बरी जाप दिता. आमी सांगयत ह्या शास्त्र्याचो आज ग्रॅज्युएशन डे. ताचो ग्रॅज्युएशन डे कित्याक जेजू ताका सर्टिफिकेट दिता आज. कोर्स कंप्लिटेड, तुजें शिकप जालें, तूं सर्गींच्या राज्याक लागीं आसाय. सर्टिफिकेट दिली जेजून. कितें सांगलें ताणें तितलें स्पेशल कितें सांगलें? खंडीत जावन हो शास्त्री जेजूच्या शिसां पैकी नातुल्लो. शिसां सांगता वा जेजूची शिकवणो सदांनी आयकून आसलो मनीस न्हय, बगार ताचो मिस्त्री दुसरोच आसलो. राब्बी सांगता खंयच्यागी एका राब्बी सांगता शिकलो जावंक पुरो, पूण जेजूक फॉलो करतालो, जेजू कितें सांगता आयकतालो. तेका रितीन आमी म्हणयेत हाचें एक कॉरेस्पोंडन्सी कोर्स म्हणयेत. जेजूक आयकून एग्जाम बरयली ताणें आनी आज जेजू सर्टिफिकेट दिता आनी म्हणटा तूं सर्गींच्या राज्याक लागीं पावलाय. कितें सांगलें ताणें तितलें स्पेशल? ताणें म्हणलें इतलेंच, देवाचो आनी पेल्याचो मोग करचो सर्व होम बलयां आनी भेटवण्या आनी बलिदाना प्रास भोव तें. एका शास्त्र्यातून असली जाप मेळची भोवशा जेरुसलेमान त्या काळार एक विशेष. कित्याक म्हळ्यार जेरुसलेम तेंपलान कितें चलतालें की म्हळ्यार देवाचें आराधन मागण्या ध्यानाचें न्हय, बगार बलिदानाचें चलतालें. आनी तातूंय एक एक ग्रेड आसली बलिदानां भेटोवंक. दुबळो जाल्यार कोवड्याचें पील आनी इल्लोसो मध्यम वर्गाचें जाल्यार पारवो आनी इल्लेशे पयशे आसा जाल्यार शेळी आनी ग्रेस्त जाल्यार पाडो. अशें बली भेटोवच्या ती एक एक ग्रेड आसताली. आनी हो शास्त्री म्हणटा ह्या सर्व प्रास भोव गरजेचें कितें म्हळ्यार देवाचो आनी पेल्याचो मोग करचो. आनी त्या देखून जेजूक भोव संतोश जाता आनी म्हणटा तूं देवाच्या राज्याक लागीं पावलाय. म्हळ्यार आत्मीक जिणेंत आनीकी तूं चडीत उंचायेक पावलाय, तूं आनीकी जेजू देवाक लागीं जावन जियोंक तूं आशेताय. देखून जेजूक भोव संतोश जालो. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आमी समजूंक जाय मोग जावचो आनी मोग करचो हाच्या मदें एक तफावत आसा. मोग जावचो म्हळ्यार कितें, मोग करचो म्हळ्यार कितें? मोग जावचो आमी म्हणटा लव एट फर्स्ट सायट म्हणटा आमी. पळयल्ले कुठले मोग जालो, मोग जावचो ऑटोमॅटीक, मोग जावचो ऑटोमॅटीक. पूण मोग करचो म्हळ्यार एक विंचवण, मोग करचो एक विंचवण, मोग जावचो ऑटोमॅटिकली तुका लायक जाता देखून तूं मोग करताय. पूण मोग करचो म्हळ्यार तांतू डेफिनेट जावन एक विंचवण आसा, तुवें करची विंचवण आसा. चिंत्या देवाच्या मोगांत आनी पेल्याचो मोग करच्यांत कितें तफावत? देवाचो मोग करचो म्हळ्यार भोवशें इल्लेशें इजी, इल्लें सुलभ. कित्याक म्हळ्यार आमी मागणें केल्यार, बलिदानां भेटयल्यार, हें पुरो केल्यार, आराधन आनी कितें केल्यार पावता. कित्याक देवाक आमी मुखार मुखार मुखामुखी पळयना, तो आमच्या भितर आसा, सर्गी आसा म्हणटा हांव. आनी तशें देवाक मानवचें तसलें हें सगळें आमी करता म्हणटा हांव, भोव बरें. पूण पेल्याचो मोग करचें मस्त कश्टाचें. चिंत्या कोणें कितें गी जेजू विशयांत म्हळें. आजकाल कोण कोण कितें कितें म्हणटा जेजू विशयांत, मदर तेरेजा विशयांत, मरिये विशयांत कसले कसली बरपां येतात आनी कितें येतात. चिंत्या कोणें एकल्यान संवसाराच्या खंयच्या कोणशार जेजू विशयांत कितें गी नाका जाल्लें सांगलें. सकडांक दुखता गी ना? सकडांक दुखता. हांगा आसलें हर एकल्याक दुखता न्ही. जेजू विशयांत म्हळें आमकां राग येता, आमी ताका गाळी हाडटा, ताणें केल्लें सोवानय म्हणटा. तेंच तुज्या कोणा एका क्रिस्तांव भावा विशयांत, भयणी विशयांत सांगलें, आमकां दुखता गी? भोवशा ना. आमी म्हणूंक पुरो कोण ना, ताका जाय जें आसलें, भोवशा ताका जाय जें आसलें. जेजू विशयान सांगल्यार आमकां दुखता, पूण आनी एकले म्हज्या भावा भयणी विशयान तेंच उतर सांगलें जाल्यार आमकां तितलें व्हडली दूख बगना. तर आमी देवाचो मोग करच्यांत पेल्याचो मोग करच्यांत तफावत आसा म्हूण जालें. देवाचो मोग करच्यांत पेल्याचो मोग करच्यांत तफावत खंडीत आसा. देखून हांवें म्हळें मोग म्हळ्यार जावचो न्हय, मोग करचो, एक डिसिजन. पांच रीत, पांच विशेश संगती मोगा विशयांत हांव सांगूंक सोदतां. पयल्यान पयलें, love is a decision to share. Love is a decision to share. वांटून घेवंक तुवें करची विसवण. मोग म्हळ्यार एक्सटेंशन ऑफ हार्ट म्हणटात. काळीज रूंद करचें, काळीज विस्तारचें म्हणटात. आमच्या संवसारी जिवितांत वेवहारीक संगतींनी आमी विस्तारचें, एक्सटेंशन करचें म्हळ्यार एकाक एक कुडसून व्हरचें. एक शॉपाक आनी एक शॉप आनी एक शॉप अशें कुडसून वचचो. एक जागो खाण गेलो आनी एक जागो खाण गेलो आनी एक जागो, एकाक एक कुडसुनूच वता. पूण मोगांत हर एक संगती कळवून येवच्यो. ह्या वेवहारीक संवसारांत एकाक एक कुडसल्यार आमी एक्सटेंड जावन आसा, विस्तारून आसा म्हूण अर्थ. पूण मोगांत आमी विस्तारचें म्हळ्यार जाता तितलें आमी वांटून घेवचें. वांटून घेवचें म्हळ्यार प्लस की मायनस, प्लस की मायनस जाता आमी. पूण मोगांत संबंदांत एकामेकाच्या भाव बांदवपणांत वाडत येता. देखून मोगाच्या भाव आनी भयणी, love is a decision to share. Love is a decision to share. वांटून घेवचें. वांटून घेवचें म्हणटा आसतना तितलें सुलभ न्हय, तितलें सुलभ न्हय. कोणाक आमी पसंत करता, कोण आमकां लायक आसा तांच्या लागीं शेअर करूंक आमकां सुलभ. कितेंय तें आमच्या लागीं आसतलें चड वा उणें. आनी एकल्याक दिवंक म्हणटा आसतना आमी कोण आमकां मोगाचें आसात, लागशिल्लीं आसात, दिवंक सुलभ. पूण कोण अनुपकारी आसा, कोण आमच्या चिंतपा प्रमाणें चलना, एक thanks सयत म्हणना, तसल्याक इल्लेशें कुमोक करचें म्हणटा आसतना एक डिसिजन करचें पडटा. साबार फावटी नेगेटीव डिसिजन करता हांव. हाका कित्याक दिवचें, हांव दिना. असलो मनीस हाका कितलें केल्यार पावना, हाका हांव दिना, हाका हांव हाच्या लागीं म्हज्या लागीं आसलें हाका हांव शेअर करून दिना. नेगेटीव डिसिजन करता हांव. तेंच तसो मोग करचो म्हळ्यार तो कसोय आसूं दी, कितेंय आसूं दी, देवा मुखार म्हजें कर्तव्य कितें तें हांव करतां. हो जावन आसा मोग, हें जावन आसा डिसिजन. देखून love is a decision to share. दुसरी सांगात, love is a decision to care. हुस्को दाखोवंक हांवें करची विसवण. हुस्को दाखोवंक, हुस्को दाखोवचो म्हळ्यार आनी एकल्याच्या सांगाता रावचें, आनी एकल्याक पाठिंबो दिवचो, आनी एकल्याक उत्तेजन दिवचें. मोशा इस्कलांत जावं दी भुरग्यांक शिक्षकां आसात, शिक्षकांक मस्त कश्टांची गजाल कितें म्हळ्यार सक्कड भुरग्यांक एकच रीत पळोवचें. हर एक टिचरीक एक फेवरेट म्हण आसतात. भुरगीं थोडीं फेवरेट आसता, कित्याक तीं हुशार आसा शिकपांत, हर एक संगतीन मुखार आसात. तशें म्हणटा आसतना ऑटोमॅटीक जावन तांचेर चड मोग आसता, अभिमान आसता, गौरव आसता आनी तांकांच चड उत्तेजन दिवचें आसता. अशें म्हणटा आसतना थंयसर तो मोग म्हण जालो ना. कोण शिकपांत उणी आसात, फाटीं आसात, तांकां जर उत्तेजन दिवंक हांव तयार आसा जाल्यार तें एक डिसिजन. कश्ट आसा तें, पूण हांवें करचें एक decision. Love is the decision to care. हुस्को घेवचो, हुस्को घेवचो. देखून मोगाच्या भाव आनी भयणी, हुस्को घेवचो म्हणटा आसतना उत्तेजन दिवचें, बरीं उतरां उलोवचीं आनी एकल्यान केल्लें बरें काम पळोवन ताका बरें जालां म्हणचें. जबार फावटी आमी मस्त सुराती खाली कोणें कितें बरें केल्लें एक बरें जालां म्हूण सगळ्यांक सयत सुरातपण आमचें सुटना. ताच्या बगर आमचे भितरच चिंता, हो कित्याक करता, कितेंगी फायदो आसतलो हाका, कितेंगी हाच्या फाटल्यान एजेंडा आसा. म्हळ्यार आमी जाता तितलें नेगेटीव चिंता त्या विशयान बरें केल्यार. हांगासर love is a decision to care म्हळ्यार आनी एकल्याक ताणें बरें केलां जाल्यार बरें केलां म्हूण सांगचें. हें एक म्हजें डिसिजन जावंक पुरो. मतींत मस्त आसा तो मनीस, ताचें बॅकग्रावंड म्हाका कळीत आसा, तो कितें करता कळीत आसा, पूण ह्या घडये ताणें केल्लें काम बरें, ताका एप्रिशिएट करया. तिसऱ्यान, love is a decision to accept. आनी एकल्याक वळखून घेवंक हांवें करची विसवण, आनी एकल्याक एक्सेप्ट करूंक हांवें करची विसवण. कित्याक ही विसवण हांव सांगता, कित्याक आमच्या दिसपडत्या जिवितांत जायते जायते संगती एडजस्टमेंटार चलतात, जायते संगती एडजस्टमेंटार चलतात. पुरो हांवें सगल्यांच जायना वा आनी एकल्यान सगल्यांच जायना, दोगांयनी एकामेका समजून सोडदोडीन चलचें पडटा. बस सर तुमी वेतात, दुंबो पोले पिरा पोले कित्याक एडजस्ट करा सगळ्यांनी वचाचें एक एकल्यानेचें न्ही सगळ्यांनी वचूंक आमकां देखून आमी एडजस्ट करचें इल्लेशें एडजस्ट करचें खंय सर गेल्यार आमी एडजस्ट करता एकामेका आनी हें जावन आसा एक डिसिजन साबार फावटी आमकां एडजस्ट करूंक जायना एडजस्ट करूंक मस्त कश्ट जाता एक्सेप्ट करूंक कश्ट जाता कित्याक जावंक पुरो तुमी बसार वेतात बगलेची सीट आनी एकले सोंड दिवंक कश्ट जाता वा आनी एक मनीस येवन आमच्या लागीं रावलो जाल्यार आमी चिंतचें हांगात बसता की खंय मुखार वचों दी फाटीं वचों दी आमची सीट न्ही ती जाल्यार रे आमच्या मतीन तें आसा it is a decision to love decision to कितें एक्सेप्ट आमकां कांय लॉस ना ताणें बसयल्ल्यान तरी पूण आमची मत उल्टाचो चिंता हांगासर जाय डिसिजन हांगासर आमी एक विंचवण करूंक जाय आनी हांगासर विंचवण केल्यार मात्र हांव तसो मोग करता म्हूण दाखयता आनी निमाणें लव चवथें love is a decision to respect love is a decision to respect गौरव दिवंक आमी करची विंचवण आमी सदांच जावन गौरव दिवचें म्हळ्यार कोण बरें न्हेसला कोण बरें उलयता बरें इंग्लीश कळीत आसा वा खंयची भास बरी कळीत आसा वा ताका बरो सांबाळ आसा तसो जाल्यार आमी इल्लेशें रेस्पेक्ट दिवन उलयता तेंचो एकलो पेपरवालो आयलो जाल्यार गुजिरी वर्स आयलो जाल्यार कोयर वर्स येता जाल्यार वॉचमॅन आसा जाल्यार असल्यांक आमी साबार फावटी कॅरस करना तांकां एक विशेद करना कित्याक आमकां आनी ताका आमचें लेवल समाना मट्ट समाना वय गे हांगासर जाय डिसिजन हांगासर जाय डिसिजन कित्याक मोग म्हळ्यार गौरव दिवंक हांवें करची विंचवण म्हाका जर म्हजेर गौरव आसा जाल्यार ऑटोमॅटीक जावन हांव हर एकल्याक गौरव दिता तो कोण जावं दी कितेंय जावं दी कोण जावं दी कितेंय जावं दी कसलोय जावं दी हांव गौरव दिता हो जावन आसा मोग आनी निमाणें love is is a decision to forgive love is a decision to forgive बगसूंक हांवें करची विंचवण बोगसाणें जर म्हाका जाय म्हूण हांव आशेतां जाल्यार हांवें केल्ली चूक धांपून व्हरीचे आनी एकल्यांनी समजचें म्हूण हांव आशेतां जाल्यार हेंच हांवें आनी एकल्याक करूंक आसा आनी एकल्याक हांवें बोगसूंक एक घट्ट निश्चेव करचें एक विंचवण करचें आनी हांगासर ही सगळी विंचवण्यो करता आसतना ह्यो सगळी विंचवणी करता आसतना आमकां दुखता तितल्या सुलाभायन विंचवण करूंक जायना आमकां दुखता आनी हें जावन आसा भोव गरजेचें हेंच जेजू त्या शास्त्र्या थंय दाखोवन म्हणटा जें कितें तुवें सांगलां तें निजायक खरें कित्याक बलिदानां भेटोवंक मिसाक वचोंक नोवेन करूंक आराधन करूंक आमकां सुलभ पूण ह्यो सर्व मोगाच्यो विंचवण करूंक आमकां दुखता आमकां दुखता आनी दुखल्यार मात्र तो मोग दुखल्यार मात्र तो मोग आनी जेजू आमकां सांगता जें कितें म्हज्या ल्हाना भावा भयणीक तूं करताय तें म्हाकाच करताय जर तर मोग मोगान तुका दुखता जाल्यार तो मोग करो आनी तो म्हाका मानवता तर मोगाच्या भावा आनी भयणी ही सर्व संगती आमच्या मतीन घेवया आनी आमच्या दिसपडत्या जिवितांत ल्हान ल्हान संगतींनी हांवें कशें मोगाची विंचवण करयेत म्हणलें सोदून त्या विशयान ध्यान करना तें आमी प्रॅक्टिकल जिवितांत पाळोवंक प्रयत्न करया देवाची कृपा आनी ताचें बेसांव आमकां सदांच आसूं दी. स्वीकार कर म्हूण मागता बापा तुजी भुरगीं. म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या आदावा सर्वीस पोर म्हणून घेवं. काकुळदारा बापा तुजेर पातयेवन तुका भेटवणी करच्याक ही बेदी भोंवतणी आमी जमल्या दया करून आमचीं पातकां बगोस आनी ह्या बलिदाना वरवीं आमचें सगळें जिवीत नितळ निर्मळ जावं दी. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्याय सवे आसो. आमची काळजां उबारोया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासोया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीधर आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताई आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी थोर महिमा वाखणतात. तांचे सांगाती आमचे थाळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती करता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं, सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. ओन सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराच्या नांवी येता ताका जय. ओन सर्गी तुका जय जय. बापा करोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें वोडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान थंय वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणी खराचें हें रगत पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचें बसत आनी समेस्त मनशां बसत हें वारोवतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. बाबा सगट परगटोया. Sumi Jesu melo, Sumi Jesu melo, Sumi Jesu जीवन साला, हो भावार्था सुगट आमी परगटा जेजू नव्याने तोलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो वडो आनी ही सर्वणची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलंय, देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के प्रिथमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा, लुईस पावल आमच्या गवळे बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो धोरण मेल्यात त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळत कर. तांकां आनी तुजे इस्त्रगती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मरे देवाच्या माये सांगाती सांज जुजे ती सपती भगेवन धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बापा, सर्व बंदरांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या सोमयान आमी बापा लागीं कशें मागोवंक जाय आनी कशें मागोवंक जाय म्हण आमकां शिकयलां. ताच्या सुत्रांनी आतां आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिताव तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गीचें भाग आनी आमच्या सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताचें येणें भरवशा नात्रेंतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. एकामेका सोम्याची शांती वांटून घेवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया ही जावन आसा देवाची शेळी सगळ्या संवसाराचें पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक पयल्यात आमी सगळीं सभागी. म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. सर्वेस्पराच्या देवासो ताजे पुरी तुझ्या प्रियासो उठो उपादेसो मोसो मोकराये कामेकासो सर्वेस्पराच्या देवासो ताजे पुरी तुझ्या प्रियासो. सर्वेस्परा आमच्या बापा तुज्या पदाची कुडीन आनी रक्तान तूं आमकां पसताय. जिबेन आनी उतरान मात्र न्हय बगार सतान आनी करण्यांनी तुजे थंय आमचो भावार्थ आनी मोग दाखोवंक आनी अशें सर्गीच्या राज्यांत भितर सरूंक तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां चलय. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. वचून येयात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. प्रागाच्या बाळका जेजूचें नोवेन. मनशांच्या भुरग्यां सांगाता रावन म्हजो संतोष म्हणटा स्वामी जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गुण करून दैवीक वैज म्हळ्ळें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयलो जेजू मेस्त्री म्हण वाडलो. आतां ताच्या पवित्र बाळपणांत हांव मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. प्रागसो जेजू बाळक म्हणटा कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दिता. आमची तें सवा बाळू जेजू तें उबारया. ह्या पवित्र थळाक येता आसतना आमच्या मतींत जायती मागणी आसलें जावंक पुरो, इरादे आसले जावंक पुरो. वैयक्तीक वा कुटुंबाक जाय आसचीं बेसांवां आमी मागोवंक हांगासर आयल्या. सर्व गरजो ताच्या हाती समर्पण दिवया आनी ताची कृपा आमी मागया. पिडेंत कश्टांत आसच्या सर्व आमच्या भाव भयणी बसत आमी एक घडीभर मावन रावन मागया. गरजेवंतांक कोमो करचे जायते संस्थे आसात, जायते जाण तांचो तांचो वावरांतलो थोडो वांटो जावं पुरो दुडू आनी कितें सांगाता घालून दुबळ्यांक पावच्यांत ते सदांच मुखार आसतात आनी असल्यांक बऱ्या मनाच्या मनशां तावन चड आनी चड पाठिंबो लाबोवं दी म्हूण आमी मागया. परगांवांत आसच्या आमच्या भाव भयणी बसत मागया थंयसर तांच्या वावराच्या वेळा साक्रामेंत मीस कोमसार कितेंच नासतना दिसभर तो ग्रास ते थंयसर जोडून आसच्या वेळार सर वायटांतलें विघ्नांतलें तांकां राखून व्हरून दी. बाळो जेजू तांचे सांगात आसूं दी म्हूण मागया. ह्या पवित्र जाग्यार वस्ती करच्या सर्व याजक बसोत भाव बसोत मागया. प्रार्थुया. हे भगवान जेजू बाळका, तुजी सर्व पदव्याच्या भितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक कलोलो आसता. तुका पाती उलो मारतल्या सुमेस्तांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी बर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी देवाचो पोत मनीस जालो. नमान मरे कृपेन बरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. आनी देवाचो पोत मनीस जालो. नमान मरे कृपेन बरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. आनी देवाचो पोत मनीस जालो. नमान मरे कृपेन बरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. जेजू बाळकाक मागणें. हे आजबांच्या जेजू बाळका आमच्या बेजार काळजांचेर एक आकुळताची दिश्ट घाल म्हूण तुज्या मुखार सरपडून आमी मागता. तुजें इतलें बिरमोतेन भरिल्लें मवाळ काळीज आमची मागणी स्विकार सुदी आनी इतल्या आत्रेकान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमच्या वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण तुजी कुमोक आनी बसपण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वता. आमेन. बाळो जेजूको अर्घ आमी दिवया कित्याक आमच्या दिसपडत्या जिवितांत, वैयक्तीक जिवितांत, कुटुंबांत ताचो महिमेचो हात आमी पळयला, ताची कृपा आमी भोगल्या. जायते कश्ट आमच्या जिवितांतले नपयस जाल्यात, सबार दुस्मानां धांवन वायट सक्त्यां धांवन सुटका मेळ्ळ्या. हर एक आमची योजना पूर्ण जाल्यात. ताच्या नांवाक जावं महिमा आनी होगळाप. तुका आरोग्या दिवन सांगाता आमी म्हणया. हे भोव उदार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटा. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्या. तुजे काकुळते आमी वर्णितल्या. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरता. तुज्या ह्या जपाची म्हाजी मारिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दित आनी तुजी खळांतली दैवीक मजत सोडून दित. सो स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळका जेजू. आमेन. म्हाका भुरग्यां पासत आमी प्रत्येक जाण आतां मागता, देखून भुरग्यांनी मुखार येवचें. मोगळा बाळक जेजू, तुका आमी अर्गां दिता, आराधन करता, होगळाप दिता, कित्याक आमच्या आमच्या कुटुंबांनी भुरग्यांचें देणें तुवें फावो केलां. थोड्यांक जावं पुरो साबार वर्सां उपरांत जायते कश्ट, जायते दूख तांणी भोगल्या उपरांत तुज्या नांवान, तुज्या बेसांवांनी तांकां भुरग्यांचें देणें फावो जालां. ह्या आमी अर्गां दिता हांव, कित्याक तांच्या मुखांत्र सर्गीचीं बेसांवां कुटुंबाचेर, आवयचेर, बापायचेर तुवें वतल्यांत. हर एका रितीन ह्या भुरग्यां मुखांत्र कुटुंबान संतोश तुवें हाडलाय, समाधान तुवें हाडलाय, एकवट तुवें हाडलाय. ह्या सर्व ग्रेस्त देण्या पासून तुका आमी ह्या वेळार अर्गां दिता. ह्याच घडये आमच्या कुटुंबांतल्या हर एका भुरग्याक तुज्या हाती समर्पण दिता हांव. त्याच बराबर आसऱ्यांत आसच्या भुरग्यांक, अनाथ भुरग्यांक, आवय बापूय कळीत नासतना आसच्या भुरग्यांक आनी पिडेंत कश्टान आसच्या भुरग्यांक, सर्व भुरग्यांक तुज्या हाती ह्या वेळार समर्पण दिता. बाळूक जेजू, हर एक तांची पिडा गूण कर, तांच्या मोतीची, कुडीची पिडा, समस्ये हर एक रितीन तांचें तें आसचें टेंशन, खंत, बेजाराय हर एक संगती तांचे तावन पयस कर. कित्याक सर्गीचें राज तांचें म्हूण तुवें सांगलां. त्याच भुरग्यांक, त्या भुरग्यां मुखांत्र आमच्या कुटुंबांत त्यांच सर्गीचें राज सदांच जियेशें फावो कर. बाळक जेजू, ह्या भुरग्यांच्या आवयचेर, बापायचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तांणी ह्या भुरग्यां पासत करचो हर एक साक्रिफीस तो बेश्टेंच पाड जायनासतना तांच्या साक्रिफिसाक बरें बरें मोल मेळशें, बरो फळ मेळशें फावो कर. तांच्या हर एका वावराचेर तुजो आशिर्वाद घाल. भुरग्यां पासून तांणी काडच्या कश्टांत भुरग्यांचो फुडार आसा, देखून तांचें हर एक काम यशस्वी कर. ह्या वरवीं तांणी हर एका वेळा ह्या भुरग्यां पासून कश्ट काडटा आसतना तुजी बेसावां, तुजो सांगात, तुजो आदार, तुजें उत्तेजन तांकां सदांच मेळों दी. तूं तांचे सांगात आसाय म्हूण म्हणलें तांकां भोगों दी. आनी ह्या वरवीं हें सगळें कुटुंब तुज्या आशिर्वादान भरलेलें, बेसावान भरलेलें वृद्धी जावन येता आसतना तुज्या मुखार अर्गां दिवंक, होगळाप दिवंक, मागणें करूंक मुखार सरल्ल्या वेळार तुका महिमा दिशें, तांचें तांव तुका महिमा मेळशें फावो कर. सांगात आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येव, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बगस आनी आमकां ताळ्ळेन पडा दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. बाळ जेजूचो आशिर्वाद आमी मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सवय रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं, तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळू, तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट बरो, तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो, तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सवें जियेता आनी राज करता सासनाच्या सासना. सुखीच्या तारुका भूमी करता वयच्या दिसा, मनशाच्या पोसणारा आमच्या सांबाळणारा भलायकेच्या दातारा.